Devaci sori haubeta, kushal kai sodos makaditoria. Devaci visvas dorun haubeta, Devaci haubeta, tu sos var mujirga, tu visvashimu koroi, tu shaochi dongrachi, doyin makabatakoi. Devaci vidi sori haubeta, kushal kai sodos makaditoria. Devaci visvas dorun haubeta, Devaci haubeta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणानो, आमी सायबीण मायचे जल्माचे परबेक तयार जाता आनीक आमी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ करता. आयच्या दिसाक आमी नियाळ करतल्या अशे भाशेन आमच्यान आनीक एक भाशेन जेजूक गोवाय जावंक जाता ते म्हणल्यार जेजूचो पाटलाव करून ताचे गोवाय जावया. कशे भाशेन आमच्यान जेजूचो पाटलाव करूंक जाता आनी ताचे गोवाय जावं येता तें समजून घेवच्याक आमकां देवाची कृपा हे मिसाचे भेटेंतल्यान मागूंक हे भेटेक आमी तयार जावया. ही भेट आमकां खरेंच कृपेची जावंक ते वेळार आमी पातकांत आसां जाल्यार ओळखून घेवन आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागूंक देवाची काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो उडो अपराध. हे पासत बागेवन सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. सोम्या काकलूत कोर, Sumia kaklut kor, क्रिस्ता काकलूत कोर, Krista kaklut kor, सोम्या काकलूत कोर. Sumia kaklut kor. रातुया. आमच्यो गरजो, आमची मागणी देवाक उबारुया. आमचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाचें जिवीत देवाच्या हातांत घालया. काजारींचें जिवीत, खंयच्या काजारींचे मदें दुस्पट पडल्या तांचें जिवीत तशेंच गोरबे सोस्तोऱ्यांचें जिवीत
देवाच्या हातान घालया. तरेतरेचे पिडेंत हसून कश्टवतात, तांची सेवा करतात, तांकां सगल्यांक देवाक उबारुया. साबार भाशेन पातकान वायटान जियेतात, तांकां देवाच्या हातान घालया. आयज वाडदीस संभरमतात आनी आपलो काजाराचो दीस पाळटात, तांचेय पासत मागुया. काकलूत सारा देवा, आमी ओस्कोत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणीन आमच्यो सोगतायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणानो, कोणेच आपणाकूच फसोवन घेवंक न्हय. तुमचे भितरलो कोणूय एक ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणे आपूण एका जाणार मनीस म्हूण समजत, ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचें पडटलें. कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशापण. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, तो जाणाराक ताचेच नाटबुद्दीन दवरता. आनी दुसरें कोणें बरयलेलें आसा, जाणार मनशाचें चिंतना पोलकी म्हूण सर्वेस्पोर जाणा. म्हणटच मनशा विशीं कोणेच बोडाय दाखोवची न्हय. खरेंच सगळें तुमचेंच. पावलू, आपोलो आनी केफास, संवसार, जिवीत आनी मरण, आतांचो आनी फुडलो काल, हें सगळें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जबाब. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगलीं. आनीक एकदां म्हणुया. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगलीं. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर बांदल्या. ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. जबाब. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगलीं. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कारण कोणाक चोडूंक मेळना. ताचे पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबडना, तसल्याच मनशांक. जबाब. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगलीं. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणदारा देवाची कृपा असल्या मनशांक ताका सोदीत सोदीत आसात, तुजे मुखार पळोवंक आशेतात. जॅकोबाच्या देवा. उद्गार. Sorvesporak soy. Sorvesporak soy. Sorvesporak. Sorvesporak soy. जेजू म्हणटा, म्हजे फाटल्यान यात आनी मनशांक दोत्ता तसली कारवी तुमी जावशे हांव करतलो.
Sorvesporak soisoi. Sorvesporak soisoi. Sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soisoi. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ल्युका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवाचे उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवती चेंचतालो आनी तो जेनेजारेत तळयेचे दडयेर उबो आसलो. तेन्ना तुय तळयेचे देगेर ताणें 2 ओडीं देखली. कारवी देऊन रापणीन धुताले. तांतलें एक ओडें सिमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोडीक तावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी ओड्यार बसून तुय तावन तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातूच ताणें सिमावाक सांगलें, खोल उदकान ओडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रापणी उडोयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरूय पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासली पडली की रांपोण पिंजताशी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या ओड्यांत आसलोल्या बागीदारांक तांणी कुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसर 2 ओडीं बोडली. ती पळयना फुडें सिमाव पेद्रून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें, म्हजे सरशिल्लो वेल्यान सर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. आनी ताचे बरोबर आसलोले तितलेय पडलेली मासली पडोवन सारकेच तोटाकले. तेच परी सिमावाचे बागीदार आसलोले ते जेबेदेबाचे पूत जाकोब आनी जुवांव. आनी जेजून सिमावाक म्हणलें, भिवू नाका. हे फुडें तूं मनशांक धरतलोय. आनी ओडी तोडेक काडून सगळें सांडून ते ताचे पाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जेजूचो पाटलाव करून ताचे गोवाय जावया. बाबा भयणानो, आयच्या पयल्या वाचपान भाग घेवन पावलो. जें वाचप ताणें बरयलेली चिटी वेलें कोरीतकारांक पयले चिटी वेलें. तो निमाणी ह्या वाचपांत म्हणटा, तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. आमी सगळीं क्रिस्ताची म्हूण तो आमकां उगडास करता. आमी क्रिस्ताची तीं, क्रिस्ताची आसुनूय क्रिस्ताचे नासलेले भाशेन जियेताय तांकां, आनी जी आजून क्रिस्ताची न्हय ती म्हणगे ताचेर बाबाड आजून दवरूंक ना तांकां सगळ्यांक जेजू
एकठांय करूंक आयिल्लो, आपोवंक आयिल्लो. पूण बाबा भयणानो, जेजू फुड्यान लोक जायतो येतालो ह्याचे वर्तमानांतूय आमकां परकोट जाला. पूण सगलो लोक येनासलो, आनीकूय जायतो लोक येवचो आसलो. येतात तांकां आनी येवचीं आसलीं तांकां जेजूच्यान सगल्यांक फावो ते परी पावोवंक शकलो ना. आनी ते पासत बाबा भयणानो, जेजू कितें करता, जीं ताचे लागीं आयल्यां तांकां आनी जीं मागीर उपरांत ताचे उपरांत पासून येतलीं तांकां सगल्यांक फावो ते परी तांच्यो गरजो मेळोवन घेवच्याक तो ताका आनीक आदाराची गरज पडटा. आनी देखूनच बाबा भयणानो, जितलो लोक ताचेशी येतालो, चेंचतालो आनी आनीक येवचो आसलो, हें पळोवन तो अशें म्हणटा, आपल्या शिसांक तो सांगता, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. हें आमकां लुकाच्या वर्तमानांत 10व्या विसवरांत दुसरे वळींत मेळटा. पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. पिकाच्या दोनया लागीं आनीक वावराडी धाड म्हूण मागात. तर बाबा भयणानो, जेजू हें पळोवन ताका आनीक आदाराची गरज म्हणून तो आज आपयता. हाचे वर्तमानांत आमी बारीकसाणीन ताचेर नदर घालीत जाल्यार तो पयलो कितें करता, देवाचें उतर परगट्टा, शिकोवन दिता. कशी कारवी आसले तांचे व्हडें मागता आनी ते व्हड्यार चडून त्या व्हड्यार बसून तो शिकोवन दिता. आनी शिकोवन जाल्या उपरांत कितें करतात ताचेर आमी लक्ष घालया. आतां तो तांकां म्हणटा, सिमांक म्हणटा, खोल उदकांत व्हडें भायर मार आनी मासली धरून तुमच्यो रापण्यो उडोयात. खोल उदकांत व्हडें भायर मार आनी मासली धरून तुमच्यो रापणी उडोयात. आनी पेद्रू कितें म्हणलां, पेद्रू एके भाशेन पयलो तो नाकारता कसो. कित्याक तो म्हणटा ताका जाप दिवन, गुरुजी रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. गुरुजी आमी रातभर कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलेलें ना. तरी पूण हें ताच्या मनांतलें. तरी पूण तो मागीर म्हणटा, तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. आनी मागीर आमी फुडें पळयलां परिणाम कितें तो. बाबा भयणानो, आतां पासून आमकां जेजूची गरज आनी जेजूक आमची गरज. नुस्तें वो मासळी धरून वयर हाडल्या उपरांत हाचे वर्तमानाच्या शेवटाक म्हणलां, सगळें सांडून ते ताचे पाटल्यान गेले. म्हणल्यार ताचो पाटलाव करूंक आनी ताचो पाटलाव करून
ताचे गोवाय जावं. बाबा भयणानो, सिमांव आनी दुसरे ताचे सांगाती सगळे सांडून जेजूचो पाटलाव करूंक वेचे आदीं सिमांवाच्या वागणुकीचेर आमी नदर घालया. ते प्रमाणे आमकां मागीर समजतले जेजू आमकां आपयता तो ताचो पाटलाव करूंक आमी सगळे सांडून कशे भाशेन आमच्यान पाटलाव करूंक जाता ते. पयले सुवातीर जेन्ना जेजू ताका सांगता रांपोण घालात म्हूण, पेद्रू फाटीं फुडें जाता पूण मागीर उपरांत घालता. आनी घालता तेन्ना 3 आमी मुद्दे हांगा पळोवंक जाय. पयले सुवातीर तो आपल्या मोना प्रमाणे न्हय पूण आपल्या काळजा प्रमाणे वेता, आपल्या अंतस्करणा प्रमाणे. पयलीं तो आडखळ कशें घाता पूण भितरल्यान ताका अंतस्करण कितें तरी सांगता, ताचें काळीज कितें तरी सांगता, तो सांगता ते प्रमाणे घालया. ताचें चिंतप कितें, रातभर वावर केला, कश्ट केला, कांय पडोवंक ना आनी कांय जावपा ना ही ताची चिंतना. पूण तो ताच्या मोना प्रमाणे वचना पूण जेजू सांगता ते प्रमाणे रांपोण घालता. दुसरे सुवातीर ताचो अणभव, रातभर वावर केला, कश्ट केला पूण कांय पडोवंक ना आनी परत घालून फायदो ना. ताचो अणभव, नुस्तेकाराचो अणभव तो खारव्यांचो अणभव तो. पूण तो आपल्या अणभवा प्रमाणे वचना पूण जेजून सांगला ते प्रमाणे करता. आनी तिसरे सुवातीर ती म्हणलां कश्ट केले आनी आमकां कांयच सांपडूंक ना, तोकलोलो आसतना परत जेजू रांपोण घालूंक सांगता पूण तो आपले कुडी प्रमाणे वचना. आपूण तोकला म्हूण तें पळयना पूण जेजूच्या उतरा प्रमाणे तो रांपोण घालता. आनी बाबा भयणानो, कितली मासली मोगाळ बाबा भयणानो, आमच्याय काळार जेजू आमकां आपयता. जशें हांवें सुरवेक म्हणलें, आपयता जी जेजूची तांकां तांचे गोरजांक पावूंक आनीक जी ताची नोयती तांकांय तांचेय पासत जेजूक आमची गरज जावन आसा. ताची ती म्हणजे क्रिस्तांव ती क्रिस्तांव करया आमी पूण जायतीं जाण खरें क्रिस्ती जिवीत जियेनात. तांकां तांची नवसरणी करचे पासत जेजूक आमची गरज जावन आसा आनी देखूनच तो आपयता. दुसरी सुवातीर आजून पासून जेजूचो पाटलाव करूंक ना, क्रिस्तांव जावंक ना, ताचेर बाबार धरूंक ना, ताका मानून घेवंक ना, तांचे पासत जेजू आमकां आपयता. आमी ह्या म्हयन्यांत बाबा भयणानो देव आपण्याचो आयतार पाळटल्या. आतां आमकां देव 2 भाशेन आपयता. एक, आमकां सगळ्यांक आपयता, आमच्या बेसा प्रमाणे आपयता. ताचो पाटलाव करूंक आनी ताची गोवाय जावंक म्हणल्यार ताची आसात तांचे पासत आनी ताची नोयती मागीर फुडें जातली तांचे पासत. आमी आमच्या बेसान आसात ती, जावं काजारी वो जावंक ना वो दुसरी भाशेचो बेस घेतला, तांकां सगळ्यांक कितें करूं पवीत सभेंत जशें
जेजूचे आपो सगळे सांडून ताचे फाटल्यान गेले, ताचे बरोबर रावले आनी ताचे बरोबर वावुरले. तेच भाशेन आमच्या दोर एकल्यात असलेल्या त्याच बेसांत रावून आमच्या दोर एकल्याच्या फिरगोजेंतल्या पाद्री बरोबर आसून तांचे बरोबर वावरून आमी जेजूचो पाटलावदार करून ताचे गोवाय जावं येता. आमच्या दोर एकल्याच्या फिरगोजांतल्या पाद्री बरोबर रावप म्हणल्यार आमच्या अभ्यासा प्रमाणे काजार जावनूय पासून वेगवेगळ्या अभ्यासात आसूनय पासून तांचे बरोबर तो वावर गुवळी करतात. तांच्या वावरांत मिसळ जावन तांकां सांगात दिवन तांकां पाठिंबो दिवन तांकां सगळो सहकार दिवन तांचे बरोबर वावुरतात. तेन्ना आमी दर एकलो आमच्या बेसांतल्यान आमी जेजूचो पाटलाव करता आनी ताका गोवाय दिता. आनी हांवें जाल्यार पळयलां थंय जंय हांव फिरगोसांनी वावुरला थंयसर कितलीं जाणां आपआपल्या बेसांत आसुनूय तरी फिरगोचेंत आपल्या गुवळ्या बरोबर कितलीं वावुरतात तीं. आयज आमकां नव्यान उलो बाबा भयणानो जेजूचो पाटलाव करून ताका गोवाय जावं. दुसरे सुवातीर म्हणटालो आपोण्याचो आयतार ह्या म्हयन्यांत आमी पाळटल्या केरीत भाशेन जेजू ह्या बेसाक ह्या जिविताक आपयता. जे भाशेन ते सगळे सांडून जेजू फाटल्यान गेलो तेच भाशेन आपली आवय बापूय भाव भयणां आनी गोरदार हे सगळे सांडून फकत जेजूचेच बरोबर जेजूचेच खातीर वावरून ताचे गोवाय जावंक आपयता. दोनीय भाशेनी आपयता तेन्ना पेद्रू भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. कितें तें पयलें तें न्हय तो मना प्रमाणें चिंतालो. आमी रातभर रांपूण घातल्या, आमी रातभर कश्ट केल्यात, कांय पडोवंक ना मना प्रमाणें न्हय. आयची तरणाटी आयचीं भुरगीं आपल्या मना प्रमाणें चलतात. देवाचे जेजूचे आपोवणे स्विकारचे बदलेक आपले हाचे प्रमाणें चलतात. आपूण चिंतात ते प्रमाणें पेद्रून आपूण चिंतात ते प्रमाणें न्हय पूण आपल्या काळजा प्रमाणें खरेंच ती वापयता काय म्हण. दुसरे सुवातीर आयची पिळगा सगळीच म्हणून हांव आयची तरणाटीं आयचीं भुरगीं आपल्या अणभवा प्रमाणें अणभव प्रमाणें म्हणटा आसतना जायत जाण फाटीं सरतात. पाद्रीचें जिवीत पळोवन पाद्रीचेर कितले आड उलयतात ते, पाद्रीचेर कितलीं गाराणीं घालतात ते घेवन पळोवन तांचे अणभव तांकां ह्या जिविताक वचपाचें फाटीं सरतात. कितले पाद्री कितले कश्ट आसात कितले त्रास आसात हें पळोवन पेद्रू आपल्या अणभवा प्रमाणें वचूंक ना पूण आपल्या काळजा प्रमाणें हेच भाशेन भुरग्यांनी तरणाट्यांनी जेजू आपयता ते काळजा प्रमाणें तसोच कर्णा प्रमाणें जाप दिवंक जाय. आनी तिसरे सुवातीर पेद्रू तोकलोलो पूण तोकलो म्हूण आपले कुर्डी प्रमाणें वचूंक ना पूण जेजू सांगता म्हूण ताच्या उतरा प्रमाणें तेच भाशेन जायते जाणांक दिसत आमी वचकोत आमकां फावो न्हय तें आमचे लागीं जावचें ना तें आमच्या कुडी प्रमाणें न्हय आमच्या बळाचेर पातयेवन न्हय पूण जेजू आपयता ताचेर पातयेवन फुडें सरूंक. आनी आमकां सायबीण माय व्हडलो नमुनो जावन आसा. नव्यान फाटल्या दिसांनी हांवें उगडास केला लुकाच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या अवेस्वरान बोडवो गाब्रियल देवाचो संदेश घेवन तिका येता. ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण सांगूंक श्रेवत्रांनी एक आपोवणी तिका दिवंक आनी ती पयली घुस्पता पूण देवदूत तिका समजायतोच आनी संदेश समजतोच ती म्हणटा
या साव देवाची चाकोर जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे सोगलें जिवीत देवाच्या हातान घालता येवजण काडलेली ते सगळें फाटीं दवरून सगळें सांडून म्हणल्या भाशेन ती आपलें जिवीत देवाच्या हातान घालता देवाच्या पोण्यांक होय म्हणटा बाबा भयणानो भुरग्यानो तरणाट्यानो सायबीण मायची आमची पोरबेक तयार जाता आमी तिची भुरगीं तिचेय भाशेन आमी आमकां आपयता ते प्रमाणे जेजूचो पाटलाव करून ताची गोवाय जावंक वावरुया. Kalvaraco honot Papa, widzicie poro, a tam sata, tu sos moga harbu, tobie doida, taka ek pota, igros mata, mogar Bapa. Doia nodre I betoni Manon tonge I betoni Manon tonge I tuji pusa Kuchi nimti Nomoskar kahaku Din vasteni Disponi soros nace navi Betoi ta deva burgi tushi Mogar Bapa doya nodre I betoni manon tunge I betoni manon tunge मोच्या बाबा भयणानो मोच्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती अंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वडणिता तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेची कुरपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनुदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपली कुशेन कोश्ट मरोवन सुसूक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुडची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगोट या. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनरुज्जीवन आमी परगटा. तुझ्या येळा आमी उद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी आनी मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. भाग्यो तांकवार मारी भलायकेचे सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती भाग्यून दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान तामकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमेन.
जेजूचो पाटलाव करून ताचे गोवाय जावंक जेजूच्याच मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक, आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोडलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोमयांची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पयस संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. देवा उदोर मोगान घेता, देवा उदोर मोडून वाहता, तशेंच आमकां फावो जाली. येरूय देणी वाटून आमी जाता बाबा भुरगीं तुजी, जाता गोरी बाबून सोगली, जाता बाबा भुरगीं तुजी, जाता गोरी बाबून सोगली. रातुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सर्वंडारा जेजूच्या जिवान
तुवें आमकां बोडलें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमची सवे आसूं. सोरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक T37, पेज 219. T37, पेज 219. आंकवार मायेक आमचे सांगातीन गावुया. राणे स्वर्गा बेरे काळजांत थांबोदुया. नोमान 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 मारिये. नोमान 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 मारिये. नोमान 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 मारिये.